नमस्कार इश्टानो. पयरूच आमी आमच्या गोंयचो मुक्ती दीस मनयलो, साजरो केलो. गोवा लिबरेशन डे आमी सेलिब्रेट केलो. त्या दिसा खुबशे इव्हेंट्स घडले. गोवा गव्हर्मेंटान खुबशे इव्हेंट्स कंडक्ट केले. तितूंतलो एक इव्हेंट आमचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान एक इव्हेंट घडयल्लो आनी तितूंतल्यातल्यान जी दुसऱ्या दिसा मागीर न्यूज येयली. तितूंतले काहीशे न्यूज आमी पळयले. आयज आमी गोमंतक न्यूज पेपरांतलो एक न्यूज घेवया. ह्या न्यूज पेपरान अशें येयलें की 50 वर्षांत न झालेला विकास 10 वर्षांत खंय, अशें मुखेलमंत्र्यान भाशणान म्हटलें खंय. म्हटल्यार 50 वर्सां जे विकास जावंक नासलो गोंयान तो खंय आतां ह्या 10 वर्सांक जालो, जेन्नाच्यान BJP सत्तार आहा तेन्नाच्यान. सो इश्टानो, आमचें म्हणणें अशें आहा की हे BJPन 50 वर्सांत कित्याक हिशोबाक धरपाक जाय. पोर्तुगीजांची 450 वर्सां धरा आनी टोटल सांगतना हे 500 वर्सांक जे घडोवंक नासलेले गोंयान ते आमी 10 वर्सांत करून दाखयले. तेन्ना लोकांक पडटलेंय बीन, कित्याक पोर्तुगीजांनी जे 450 वर्सां गोंयकारां वांगडा करूंक नासलेले ते तुमी 10 वर्सांत करून दाखयल्यात. तुमी गोंयकारान आपल्याच राज्यान, आपल्याच भुमीर, आपल्याच गोंयान परके करून सोडलेले आहात. आनी हे आतां फक्त आमी म्हणिना, स्वातंत्र्य सैनीक सुद्दां म्हणपाक लागलेले आहात. तुमी इतले बिकट परिस्थितीचेर गोंयकारांक हाडून सोडल्यात. पयलीं आमी स्वातंत्र्य सैनिकांचें म्हणणें कितें आहा इश्टानो तें आयकया. हो व्हिडिओ तुमी पळोवन घेवचो इश्टानो. स्वातंत्र्य सैनीक आमची ताई शारदा सावयकर कितें म्हणटात ह्या आतां सद्याक जे गोंयान चल्लां त्या परिस्थितीचेर तिचे कितें विचार आहा ते आयकून घेवया इश्टानो. पळया. कारण आमचें गोंय पयलीं पोर्तुगीजांनी वेवस्थीत गोंय दवरिल्लें, निवळ दवरिल्लें, कायदो बरो आशिल्लो, खून मारामारी नाशिल्ल्यो आमी आयकूंकूच ना. आमच्या हातून केन्नाच खून कोणाचो जाल्लो आयकुना, आमी कोणाची फकाणां मारलेलीं आयकुना आनी वेवस्थीत चल्लेलें, निवळ स्वच्छ अशें चलिल्लें. पूण आतां भायर वचपाक भंय दिसता. जमनीक सगळें आमचें काबार जाता. पूण म्हाका दिसता आनी कांय वर्सांत गोंय सारकें घाण जातली गोंयची. कारण आमची शेतान गेली, आमची जमनी गेली आमच्यो, आनी त्या जमनीत शेतांनी शिमिटाची शेतां तयार जाता, बिल्डिंगाच्यो बिल्डिंगो. आतां तिका एंटी नॅशनल म्हणूं नाकात प्लीज. हे स्पेशली हे जे आमचे BJPचे जे आसात पळय तांकां रोखडेच लोकांक एंटी नॅशनल बीन टॅग करपाची जी संवय आहा न्हू ते करया नाका. हो एक न्यूज आर्टिकल पळोवन घेयात जितून तिणी कितें कितें त्याग केला, तिणी कितलो अत्याचार पोर्तुगीजाच्या हातींतल्यान सहन केला, हो सगळो ह्या आर्टिकलाचेर आहा. तिका बेडयांनी घालून बडयले खंय तिका आनी तिच्या भावाक पोर्तुगीजांनी. तर तिणी खूब अत्याचार सहन केल्लो आसा आनी म्हणून ती प्रामाणीक फ्रिडम फायटर अशी आमी मानूं शकता. तर तिका आतां एंटी नॅशनल बीन म्हणून उच्चारिना जाल्यार बरें. सो परत आतां विशयाचेर येतले जाल्यार हे जे आतां तुमी 10 वर्सांक जो डेव्हलपमेंट केलो, विकास केलो म्हणून जो आतां क्लेम घालता, तशेंच तुमी आतां एक बारीकसो विकासाचो आतां दुश्परिणाम कितें जातलो गोंयकारांचेर, स्थानिकांचेर, तोय पळोवन घेवया. पयरूच आमी एक बातमी वाचताले की गोंयान खंय आतां टोल लागू जातलो. कित्याक डेव्हलपमेंट केले, रस्ते येदे व्हडले रुंद केले. आतां हो टोल लागू जावप म्हटल्यार हाचो अर्थ कितें जाणा इश्टानो. तुमकां मातसो स्केल डावन करून हांव उदाहरण दिता. केन्ना पाट्यार येया पणजे. तुमी जर 4 व्हिलर घेवन येयल्यात न्हू जाल्यार थंय पार्किंग करतले जाल्यार तुमकां थंय पयशे दिवचे पडटा, पार्किंग चार्जीस म्हणून 20 रुपया. आनी जर मातशे जास्त वरांक लागून करता जाल्यार 40 रुपया काय 50 रुपया कितें. हो डेव्हलपमेंट हाडटना गोंयकारांक म्हणून हाडलेलो. पूण आतां ह्या डेव्हलपमेंटाचे रिणां गोंयकारांक फारीक करची पडटा गाडी बीन पार्क करतले जाल्यार. मागीर जेन्ना तुमी जर हो डेव्हलपमेंट गोंयकारांक लागून म्हणून हाडलेले आहात जाल्यार आतां गोंयकारांकशें फारीक करचें पडटा. गोंयकारांक ते एक्चुअली एज अ फॅसिलिटीशी जावंक जाय आसलेली, पूण ना.
हो डेव्हलपमेंट तुमी हाडल्यात कित्याक तर तुमकां तेज्या वयल्यान जो कट मेळटालो तो दृश्टिकोनान धरून गोंयकारांच्या किंवा गोंयाच्या हितान न्हू अशें दिसपाक लागलेलें आहा आतां. फाटल्या 10 वर्सांक ह्या सरकारान किंवा ह्याच्या पयलीं जी 50 वर्सांक जी सरकार आसलेली MGPची सुरवातीची सरकार सोडून ज्यांच्यांनी टेनन्सी एक्ट, मुणकारियल एक्ट आनी मागीर आनीक जे गोंयकारांचे हित आनी गोंयचे जागे प्रोटेक्टेड उरपाक जाय म्हणून जे कायदे हाडलेले ते सायडीक दवरून जे मागीर सबसिक्वंट गव्हर्मेंट्स येयली, मोस्ट प्रॉमिनंटली बीन काँग्रेसीची म्हणया आमी. आतां ती काँग्रेसीची गव्हर्मेंट काँग्रेसीक ब्लेम करतले म्हटल्यार काँग्रेसीचे सारखे कॉम्पिटंट करप्ट जे लोक आसलेले पळय काँग्रेसीचे सब्जेक्ट मॅटर एक्सपर्ट इन करप्शन तांकां तेंचे कॉम्पिटन्स पळोवन BJPन आतां हायर केल्लेले आहा. सो काँग्रेसीकूय ब्लेम करतले म्हटल्यार तुमी आमकां पर्याय सांडूंक ना BJPन. थंयसरले जे भ्रश्टाचारी लोक आसलेले तांकां तुमी एब्जॉर्व केल्यात आपल्या हितून पार्टेन आनी तुमी आतां भ्रश्टाचारी जनता पार्टी जाल्लेली आहा. तितूरलेशे तुमी जे एब्जॉर्व केला तितूरले आनी तुमच्या पक्षांतले सुद्दां खुबशे जाण ब्रोकर, रियल इस्टेट ब्रोकर म्हणून वावुरता. म्हणून ते ब्रोकर जनता पार्टी जाल्लेली आहा तुमची. सो मुद्दो इश्टानो हो आसा की ह्या सरकारान किंवा तेज्या पयलींचे जे आतां जे एब्जॉर्व केल्लेले लिडर्स आहा पळय तांकां घेवन, कित्याक पयलींचोय CM दिगंबर कामती आतां BJPन आसा, गोंयकारांच्या हिताक लागून तुमचे कडेन आतां खंयचो असो कायदो आहा की जितूंतल्यान गोंयकाराचो हित प्रोटेक्ट जाता, इंट्रस्ट प्रोटेक्ट जाता, असो खंयचो कायदो आहा ह्या लोकांक विचारचे तुमी. आतां सद्याक जे गोंयांत स्थानीक लोक आसा पळय त्यांचो इंट्रस्ट प्रोटेक्ट करतलो, त्यांचे फ्युचर जनरेशन्स गोंयांत येतली त्यांचो इंट्रस्ट प्रोटेक्ट करतलो जाल्यार तुमचे कडेन असो खंयचो कायदो आहा त्यांचो इंट्रस्ट प्रोटेक्ट करपाक. हो प्रश्न मोर प्रॉमिनंटली हांव ह्या बॅकग्रावंडान विचारता, पाश्यभुमीचेर विचारता की तुमी जाग्या संदर्भान जे आयज कायदे हाडलेले आहा तितूंतल्यान तुमी उलयतना इन्व्हेस्टमेंटाचे उलोवपाक लागलेले आहा. इन्व्हेस्टमेंट कोणाचो? जो दिल्ली बसला, NCR बसला, नोयडा बसला, गुरगांव बसला, हे सायडीन सावथाक थंयसर हैदराबाद बसला, तांकां इन्व्हेस्टमेंटाक लागून तुमी आतां जर कायदे हाडपाक लागले जाल्यार जे स्थानीक लोक आहा तांकां तुमी कितें करतले? तांकां तुमी बाय आउट करतले. बाय आउट म्हटलें कितें? तांकां आनीक फुडाराक लागून गोंयांत जमनी घेवपाक परवडच्योच ना. आनी जर गोंयांत जमनी जर घेवपाक परवडना आनी गोंयच्या जमनींचे मालक जर हे सगळे दिल्ली बसलेले, हैदराबाद बसलेले आनी गुरगांव बसलेले जावपाक लागले जाल्यार गोंयकार खंयच्या हितान गोंयकार म्हणून उरतलो आनी हांगासर तेंच्यो पिढयो, फुडल्यो पिढयो अस्तित्वान कश्यो उरतल्यो? हो हिताचो प्रश्न विचारता. हो इंट्रस्ट, लोकल्सांचो इंट्रस्ट तुमचो खंयचो कायदो प्रोटेक्ट करता? गोवा लिबरेट कित्याक लागून? गोंयकारांकूच भायर मारपाक हांगासल्यान आतां? तुमकां गोंय फक्त जागो म्हणून जाय आसलेलो, गोंयकार नाका आसलेले अशें जाल्लेलें आहा न्हू ते. स्वता फ्रिडम फायटर आतां उलोवपाक लागला, शेतां गेली आमच्या हातींतल्यान, जागे गेले आमच्या हातींतल्यान, शेतांनी तुमी आतां बिल्डींग बांदपाक लागला कोणाक? ते दिल्लीच्यान बीन हांगासर येवन रावपाक जाय म्हणून तेंचे इन्व्हेस्टमेंटाचे तुमचे आतां प्रकल्प चल्ला, कायदे एमेंड करपाक लागला तांकां फेसिलिटेट करपाक. सो हे प्रश्न विचारप इश्टानो गरजेचे आहा. आनी तुमी जेन्ना ते आतां भाजप भाई भाऊ ताई बाई कितें करतात ते करून जर तेंच्या पांया कडेन साश्टांग घालपाक लागला पळय, दीज आर द एनिमी ऑफ द स्टेट्स. तुमच्या आमच्या फुडच्या जनरेशनांक सगळ्यांक फोंडान घालता ते हे राजकारणी. आनी तुमी जर तांकां असले खर प्रश्न विचारपाचे सांडून जर तेंच्या पांया कडेन लोटांगण घालूंक लागले, आमी विचारता ते संख्येन कमी आहा, तुमी जास्त तेंच्या फाटल्यान मिरवूंक लागलेले आहात. आनी तुमी हे जे करतात पळय आमकां फोंडान घालता ते घालता पूण स्वताकूय घालता हें समजून घेवप गरजेचें. हेजेर मातशें विचार करा. देव बरें करूं.